देवाक पयलो घेता आसतना रेस्पेदान घेवन देव कापलेश्वराचे स्थान परवरीच्या भितर सुपूरच्या जे शिमेर आसा जेन्ना हायवेचें काम जाल्लें तेन्ना शिफ्टिंग जाल्लें जे कन्सेंट लेटर्स पयलीं दिल्ले ताज्या मागीर लोकांनी सगळ्यांनी थारायलें की ताजें स्थान नवें तयार करचें प्रसाद घेतलो आनी हांगा काम चालू केलें। मुख्यमंत्र्याची भावना आसा की ज्या जाग्यार आशिल्ले आनी हांगा दोनूय जाग्याचेर देव कापलेश्वराचे योग्य तरेन काम जावन येवचें म्हणून वयल्या जाग्यार जंय देव कापलेश्वर आशिल्लो तो कंपाऊंड भितर गेलो, बाकीचे सगळे थंय जाग्यार वेगळे मुर्ती थंयच्यान मागीर हें केली जाल्यार आतां थंय मुख्यमंत्र्या बरोबर आमी थंय विचार करतकर बिल्डरा कडेन उलयल्या। बिल्डरा कडेन उलोवन 3x3 मार्क करून घेतला, कित्याक सगळो जागो फाटल्यान ताजी दुकानां आसा, ताकाय मातशे त्रास जाताले हें करपाक, पूण देवा खातीर ताणें ते आपल्यान मार्क करून घेतिल्लो आसा। सो 3x3 सारको ताणें मार्क जो केला तातूंत फाल्यां मुख्यमंत्र्याक आमी सकाळीं फोंडेच्यान डायरेक्ट थंय येतले, थंयच्यान हांगा येतले आनी दोनूय जाग्यांचे योग्य तरेन मुख्यमंत्री जें कितें करपाक जाय तें करून वाटचालीक दितलो, जातूंत देव कापलेश्वराचें स्थान योग्य तरेन आसचें आनी थंय कितें आसा जाल्यार थंय घुमटी आनी बाकीचे ते 3x3 भितर कितें बांदूंक जाय तें आनी हांगाचें हें कंप्लीट करून घेतले। सो फाल्यां दनपारां 2 आमी दोनूय जाग्यांचेर येतले, मुख्यमंत्री येतलो। आज आयिल्ले फक्त आमी पळोवपाक, कारण हांगाचें काम खूब स्लो आसा आनी ज्या तरेन काम जावंक जाय आशिल्लें त्या स्पीड अजून दिश्टी पडली ना। कॉन्ट्रॅक्टरीचो मनीस ईदाक गेला कितें सांगताले, सो ताच्या खातीर लोकांनी सांगला म्हणून आजूय आमी सकाळीं शुक्र नाशिल्ले तेन्ना ही जेन्ना लोकांनी थोडे सांगले, गौरीन आमच्या सांगले पंच मेंबरान, तेन्ना म्हळ्यार आज सांजचोच विजीट काडुया, इन्स्पेक्शन काडून पळोवया आनी फाल्यां मुख्यमंत्र्याक घेवन हो विजीटूय दोनी दौरो करपाचो। जंय देव कापलेश्वराचें मेन इम्पॉर्टंट कितें आसा की योग्य तो जागो, योग्य पवित्र जागो आयडेंटिफाय जो जाला आनी तांचो जो पयलींचो जागो आशिल्लो ते दोनूय जाग्याचेर जाय तशें करून घेवपाक एक स्टेप फुडें म्हणल्यार बिल्डरा कडेन त्या कडेन उलोवन शेवटी बिल्डर एग्री जाला। पयलीं फुडें फाटें जातालो, आतां 3x3 दिवपाक एग्री जाल्लो आसा। सो 3x3 कितें आसा मुख्यमंत्र्याक घेवन फाल्यां योग्य तरेन फुडें व्हरतले। दनपारां 2 सुमार आमी पावतले।